तुगे घरा भाशेन कांय ना, तो चड पयलो असो हेळपाकूच सारकोच. जेवणाचे कितें अशें करून पळोवपाचें नासलें, तेका हेळपाचें पडटालें. रॉलिनाचें हांव खुशाल आहा. प्रावड म्हाका खबर आसली तो हेटलो म्हणून एक दीस एफसीगा. हांव तेजे सारको बिलीव करनासलो तो हेटलो म्हणून. तेगी एक डॅस्टनी आसली तेका एफसीगो हेळपाची. तूं केन्ना विसरो नाका, तूं खूंय सावन सोरलो वयर सोरलो. आमगे गोंयचे मातयेसान तूं वयर सोरला आनी सदां सपोर्ट कर.